गोंयकारांनो येवकार ह्या नव्या पिढीचो. आयज आमी पळयात ह्या गरमेक आमी कशे सर्वायव करतले आनी आमच्या कुडीक आमी कशे थंड दवरतले. तर पळयात ह्यो व्हिडिओ. आयज काल गरमी खूब वाडल्या. तेतून म्हटल्यार ह्यो नवो प्रकार हीटवेव जो गरमी आनी वाडयता. आयज आमी जाणून घेवयात ह्या गरमे पासून कशें आमच्या कुडीक थंड दवरपाचें. चला तर म्हाज्या फाटल्यान येयात, आमी चल्ले कांटां काडपाक. ह्या कांटांचो खूब फायदो. ह्या कांटांचो खूब फायदो आसा. हे एक नैसर्गिक थंड देणारे एक फळ. ह्या फळांत 80% उदक आसता. तसेच मॅग्नेशियम, कॅल्शियम एंड फॉस्फरस हे खनिज आसता. ह्या फळाचो फायदो म्हटल्यार नॅचरल इलेक्ट्रोलायट. हे दूर करता आमचो थकवो आनी मसल क्रॅम्प, जे गरमी वेळार खूब प्रमाणांत जाता. आनी हे फळ कोणाक दिसल्यार त्वरीत खायात आनी आपली गरमी दूर करात. हे फळ कोण कोण जाणा तेंच्यांनी लायक करपाचें. माय मोगाचो येवकार.